इन्सिडंट सारको वायट गोष्ट आसा, कारण जे सेफ्टी आसपाक जाय, सेफ्टी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ते घेवना आनी तेकाच लागून काल पयला आसतलो 4 सुमार अशें इन्सिडंट जाल्लो आसा, एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी त्या एक्सिडेंटान एक तरुण भुरगो जो 21 वर्सांचो आसलो तो पिड्ड्यार जालो. आनी सेफ्टी मेजर्स जे सरकारान घेवपाक जाय, सेफ्टी मेजर्स जे कॉन्ट्रॅक्टरान घेवपाक जाय, सेफ्टी मेजर्स जे डिपार्टमेंट्स आसा, जे डिपार्टमेंट्स ही कामां करता, रस्त्याची कामां करता तेंच्यांनी घेवपाक जाय ते घेतलेले ना. आनी ते कारणाक लागून आयज खंय ना खंय अपघात जाल्लो आसा आनी त्या अपघातान एक लायफ गेल्ली आसा. आतां एवरी टायम आमी म्हणटाले आनी एवरी टायम आमी सांगताले की हें जें स्मार्ट सिटीचें काम आसा, हें स्मार्ट सिटीचें काम परत परत तुमी फोडीत आसा, परत परत करीत आसा आनी तितून सेफ्टी मेजर्स जावं तुमी सांबाळून करपाचें हें कांयच आसना. हांगा आयकूंक येता की हें जें आसा म्हणजे आतां तेंच्यांनी पत्रे मारले, ते पत्रे पासून काय जालें सगळें ओपन जाल्लें आनी जाय तशें सगळे येताले, लोक येताले. आतां पासून पळयता आसतले वन सायड ब्लॉक जाल्लें आसा, एक सायड वयचें पडटा. हांगा कोण पुलीस ना, म्हणजे ट्रॅफीक सेल जावं ट्रॅफिकाचे पुलीस कोण जाय ते ना, जावं कोणी हँडल करपाक लागून ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करपाक कोण ना. आनी त्याच हितून हांगा रेडियम्स जावं सायनेजीस, जे सायनेजीस मारपाक जाय जेन्ना काम जाता, वर्क अंडर प्रोग्रेस, अजून पासून तुम्ही पळयता आसतले अजून पासून हांगा एकूय बोर्ड ना, एकूय सायनेजीस ना. आतां आयज काल इन्सिडंट जाला, येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो, एकटो भुरगो एक्सपायर जालो आनी तो इन्सिडंट जावन पासून अजून पर्यंत कांयच तेंच्यांनी पळयल्लें ना. म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा ह्या बीजेपी सरकाराक कांयच पडलेलें ना. तांकां कोण उरता, कोण मरता, कोण मोडटा, कोण खंय पडटा हें कांयच पडलेलें ना. तांकां जाय तशी मनमानी चल्लेली आसा. हांगा कामां म्हणजे हेका एक वयर कामां करता, हेजे पयलूय हांगा फोडलेलें, हेजे पयलूय तेंच काम, असलीच कामां चालू आसलीं, हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. तेजे नंतर हांगा हॉटमिक्स जालें, हॉटमिक्स जावन पासून परत कामां सुरवात केल्ली आसा. म्हटल्यार एकावंटेबिलिटी जे स्मार्ट सिटीचें काम आसा तेजेर एकावंटेबिलिटी कांयच ना. आनी कोणाक कितें जाता काय जायना हें पासून पळोवपाक कोण येना. मॅनेजमेंट जो फेल जाल्लो आसा स्मार्ट सिटीचो, टोटल मॅनेजमेंट फेल जाल्लो आसा. आनी हो जो सरकार आसा जो PWD, हेच्या पयलीं PWD मिनिस्टर आसलो तो हें करतालो, आतां CM जाल्लो आसा. आनी CM म्हाका दिसना तो हांगा येवन लक्ष घालता कसो, तो आपणाच्या हितून आसा, ताका पडलेंच ना हांगा कितें चल्लां तें. अशें फुडें अशें समज उरलें आख्खे पणजे जाल्यार सेम सिच्युएशन जातली आनी सेम एक्सिडेंट जायत रावतले. फाल्यां लोकांचो अपघात, पांय मोडटलो, हात मोडटलो, कोण पिड्ड्यार जातलो. सो हें जावपाक जायना. हांगा सेफ्टी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय. आमी आमच्या सायडीच्यान लेटर करतले की स्मार्ट सिटीचें जें काम आसा तें एन्टायरली जे नॉर्म्स आसा, जे PWDचे नॉर्म्स आसा जावं ट्रॅफिकाचे नॉर्म्स आसा हे पालन करूनच हांगा कामां चालू जावपाक जाय, नाजाल्यार काम बंद दवरपाक जाय ही आमी मागणी करता. हे सिच्युएशन म्हटल्यार आतां कितें जाला, गोंयभर आमी आजून मेरेन पळयला कितले एक्सिडंट बिकॉज ऑफ हे सेफ्टी प्रिकॉशन्स घेवंक ना कॉन्ट्रॅक्टरान म्हणून जाल्ल्या. हेज्या पयलीं जेन्ना हायवे कन्स्ट्रक्शन चलतालें, पेडण्यार तुमी पळयल्यात कितलेशेच एक्सिडंट जाला, कितलेशे लोक मोडून घरा पडलेले आहा, तेंचे लायफ हेल जाल्ले आसा, फॅमिली काबार जाल्ले आसा. आनी हें सिमिलर सिच्युएशन आतां जाता. आतां PWD मिनिस्टर CM प्रमोद सावंत आसा, जेणे तेन्ना सांगलेलें की 1 नोव्हेंबराच्यान एकूय खड्डो रस्त्याचेर उरपाचो ना म्हणून. पूण बारीक खड्डे सोड, ह्या खड्ड्यांनी पडून आयज गोंयकारांचो जीव वचपाक लागला. आनी एका गोंयकाराचो जीव वचप म्हणजे तांकां कांय नासतलें, ह्या BJPीक कांय नासतलें. फाल्यां तेंचो कार्यकर्तो सुद्दां मेलो ना जाल्यार मिनिस्टर सुद्दां मेलो म्हणून तांकां फरक पडपाचो ना. पूण तो फरक पडटा त्या फॅमिलीक. ते बाबडी फॅमिलीचो जर तो एक भुरगो जोडून हाडपी एकटोच जर आसतलो जाल्यार आयज तेजें कितें, जर तो फॅमिली पोसता आसतलो जाल्यार तेंच्या फॅमिलीचें कितें. आतां हें कित्याक जालां, सिंपल गजाल आसा. आयज गोंयांत जे कायदे आसा, जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कायदे आसा नाजाल्यार गोंय सरकाराचे कायदे आसा, हे एकूय कायदो हे फॉलो करिना. तुमकां सिंपल एक गजाल दाखयता, जे कोणूच नजरेन हाडिना, अजून कोणाच्या नजरेन हाडूंक ना. हो एक कायदो आसा IRC SP 55 2014, IRC SP 55 2014. हेजो कितें आहा, गायडलायन्स ऑन ट्राफीक मॅनेजमेंट इन वर्क झोन. हो येदो व्हडलो मॅन्युअल इंडियन रोड काँग्रेसान केल्लो आसा. फॉर ट्राफीक सिग्नला पासून, स्पीड ब्रेकरा पासून, रस्त्याचेर डांबर घालता पासून सगळे गजालींचेर IRC कोडाचे कितलेशेच ऑलमोस्ट 50-70 तरी बुकां आहा, मॅन्युअल्स आहा. हो मॅन्युअल जर हांगा फॉलो जाल्लो, IRC 55 2014 जर मॅन्युअल हांगा फॉलो जाल्लो जाल्यार हांगा सायनेजीस आसपाचे. ते सायनेजीस जर आसले जाल्यार फुडलो जो ड्रायव्हर आसा, जो कम्प्युटर आहा, तो ते सायनेजीस पळोवन अलर्ट जाता आसलो, कॉशियस जाता आसलो आनी ताचो जीव वाचता आसलो. आतां हो हांगा एक जीव गेला, ह्या फुडें कितले जीव वयतले आमकां खबर ना. आनी ह्या सरकारान ह्या डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कितले मर्डर केला पळय हे गोंयकारांक खबर आसा. हेका आमी एक्सिडंट म्हणना, मर्डर. कित्याक
हे जेन्ना कायदो एक केला IRC काँग्रेस म्हणजे एक व्हडलें एक हें आसा, एक कमिटी आसा, ते बसतात, स्टडी करतात, भितर सायंटिस्ट आसा, इंजिनियर्स आसा, हे सगळे मेळोन एक कायदो एक मॅन्युअल काडटा की आमी एक्सिडंट कशे हे करपाचे, थांबोवपाचे, रोड कशे सेफ करपाचे, हेका लागून ते कायदे आहा हे फॉलो जायना. सो ह्या एक्सिडंटाक फूल जिम्मेदार PWD मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, हांगलो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो आसा, आनी हो जो सरकार आसा हो BJPचो जो एक डबल इंजीन म्हणटा, हो डबल इंजीन सरकार आसा, जो सरकार आयज गोंयकारांचो जीव उपासमारी तर घेतात, लोकांची घरां डेमोलिश करून तर घेतात, पूण रस्त्याचेरूय हो जीव घेवपाक उठलेलो आहा. सो हेका आमी तरी जिम्मेदार PWD मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी हांगलो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका धरता. तर तुमी हेंचे कॉन्ट्रॅक्टराचे अरेस्ट करतात? आमी मागतात, अरेस्ट मागतात, आनी एक्चुअली हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी CM प्रमोद सावंतान घेवपाक जाय. कित्याक जेन्ना एक मिनिस्टर आसता नाजाल्यार हांगलो जो PWDचो PC जो आसा, PC हे पळोवपाक जाय. PC हांगाच आसा, आल्तीनूच रावता, आल्तीन तो वयर बसून करता कितें. आतां ताका एक्सटेंशन दिला, आतां ह्या PC पार्सेकराक एक्सटेंशन परते एक्सटेंशन कित्याक दिता? एक्सिडंट करपाक, लोकांचो जीव घेवपाक, फोंडान घालपाक, लोकांक रस्त्याचेर खड्डे घालपाक. ह्या PC जो PC टोटल फेल जाल्लो आसा, लोकांक उदक दिवपाक, रस्ते सारके दिवपाक, ह्याच PC परते एक्सटेंशन कित्याक दिता? हे कितें सेटिंग आहा? हो PC कॉन्ट्रॅक्टरांक फेवरेबल आसा? हो PC मिनिस्टरांक फेवरेबल आसा? काय हो PC जो आसा हो लोक जे ड्रायव्ह करतात रस्त्याचेर तांकां फेवरेबल आहा? हो एक प्रश्न चिन्ह लोकांक पडलेलो आहा. सो हेका जे दोन मनीस जे मेन जिम्मेदार आहा तो PWD मिनिस्टर आनी PC, ज्यांच्या सकयल हे कॉन्ट्रॅक्टर काम करता आनी तांकां कसलोच भंय ना. आतां हिंगा स्मार्ट सिटीन नोडल ऑफिसर अपॉयंट केल्लो आहा तेणी, सो तुमकां दिसता नोडल ऑफिसरान हिंगा सुपरवायज करपाक जाय आसलें? एक्चुअली कसलेंय काम जेन्ना चलता तेन्ना सुपरविजन हे जावपाक जाय. आतां फॉर एग्जाम्पल आमी तुमकां सांगता, आमचो आमदार जेन्ना आमच्या सानांद्रेन जेन्ना काम चलता तेन्ना रातच्या 12 1 सुद्दां धामार घालता, तेन्ना आमची सानांद्रे MLAची टीम थंय आसता. आमी व्हिडिओ रिकॉर्ड करून दवरता, तेंच्यान दामार घातला काय ना, सारकें घेतला काय ना, लेयर रुलर घेवन आमी रुलर हें चॅक करता, दामराचो लेयर चॅक करता. ह्या लेवलाचेर जेन्ना आमचो आमदार आनी आमदाराचो स्टाफ जेन्ना करता पळय, तेन्ना हांगा अपॉयंट केल्ले ऑफिसर आनी इंजिनियर कित्याक करिना? हो प्रश्न आहा न्हू. हे कित्याक करिना? कित्याक हांगा कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान सेटिंग जाल्लें आहा, हांगा कमिशन सेट जाल्लें आहा, आनी बिकॉज ऑफ दीस कमिशन लोकांचो जीव वयता. लोकांनी लक्षात दवरपाक जाय की डबल इंजीन म्हणून जे आमी आयज लोक थोडे मतां घालतात पळय, तुमच्याच भुरग्यांचो जीव हांगा वयता. एक जे तुमी मत मारता पळय, ते मतान आयज तुमची फॅमिली काबार जाता, हे लक्षात दवरा.